The first day of 9-day-long Navratri festival began in the state from Monday, and devotees visited temples where the festivities being celebrated by performing various rituals, and one among them was Makharotsav. Here is a glimpse of Makharotsav being celebrated at Kapileshwari Devasthan, Ponda. आमचे कपिलेश्वर देवस्थान अंतर्गत पांच देवळां येता तातूंत मकर दोन कडांनी जाता आनी हांगा कपिलेश्वर देवस्थान आनी दुसरें भगवती देवस्थान हांगा जाता आनी आज पयली रात्र आमचे प्रेजिडेंट देवेंद्र ढवळीकर हांची आसा आनी व्हडा दबाज्यान आमी मनयल्ली आसा आनी अशेच तरेन णव राती ज्यो आसा त्यो वेगळ्या वेगळ्या आमच्या भाविकांक दिल्ल्यो आसा वांटून दिल्ल्यो आसा आनी बरे तरेन फाटलीं कितलींशींच वर्सां चलता फाटलीं दोन वर्सां कोविडाक लागून मातशें कांय प्रमाणांत बाधा आयिल्ल्यो पूण अंदू परत तुमी पळयला त्या प्रमाण व्हडा दबाज्यान हो मकरोत्सव मनयल्लो आसा. For Prime Media Journalist, Sanjay Naik, Ponda.